हाय गाइज, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आयज आमी कोत्ताय पातोड्यो. ओके, सो पातोड्यो करपा सद्या फर्स्ट आमकां टर्मरीक लिव्स जाय, पातोळी पानां ती हाडपा आमी शेतां वयताय. आमगे शेता कडेन रोयलो आहा थोडीशी, सो आमी थिंगासून काडटाय. ओके, सो तुमकांय दाखयता. ओके गायज, आतां पातोळी पानां हाडी आतां गारोन आतां ती बरी धुयता सुकोवंक घाता आनी मागीर सायड बाय सायड आतां हे तांदूळ फुगोवंक येयले आनी आतां फुगोवन सायेंसा हांव आतां ते आंटिता. थोडे थोडे घेवन आंटपाचें, थीक पीस जावपा जायो. सो हे तांदूळ हे फुगोवंक येयलो ते घायले, थोडेशें मीठ घायलां आनी उदक घायलां आनी तेच पेस्ट केला. हो तेच पेस्ट करून काडें थीक. ओके, सो दॅट मातशें ओलें दवरपा, सारकें सुकें दवरपा न्हू, सारकें ओलेंय दवरपा न्हू, मिडियम, सो दॅट तें पानां चिडकोन रावपा जाय, तेका लागून स्टीक जावपा जाय तेका लागून. हें आतां मगे मिक्सरा मान रेडी जालां आनी हें आतां रेडी आहा पातोळी पानां लावपाक. सो सगळ्यां पयलीं हांव दोनी सायडी एजीस ते कट कोत्तोलें. सो आतां हांव तो पेस्ट टर्मरीक लीव पातोळी पानांचेर लावपाक स्टार्ट कोत्ता. सो लायक तेन्ना हांव इफ तें पोत्तें आती स्टीक जावन थीक जाता जाल्यार हांवें सॉल्ट वॉटर घेयलां. सो तें वॉटर लायन हांव तें परत पातोळ कोत्तोलें. आतां पातोळ्यां फिलींग करपाक ग्रेटेड कोकोनट आनी ब्लॅक जॉगरी घेयला. हें दोनी हांव मिक्स कोत्तोलें बरें आनी अशें करून मिक्स जावपा ना तें स्पुनान. सो हांव तें हातीन मिक्स कोत्तोलें आनी मागीर हांव तें फिलींग घालपाक स्टार्ट कोत्तोलें.
सो आतां हें सगलें स्टिमरान दवरलें उदक पयलून केलां आनी मागीर स्टिमरा घालून ते सगलें स्टीम करपा दवरलें आतां स्टीम करून जालें म्हणटी हें आतां रेडी खावपा सो हांव तुमकां एक ओपन करून दाखयतां कितें करून जालें हितून सो हें आतां रेडी आहाय खावपाक सो आमगे पातोळ्यो जाल्यो रेडी सो व्हिडिओ लायक शेअर आनी सबस्क्रायब कोराय एंड थँक यू फॉर वॉचिंग बाय बाय सी यू इन द नेक्स्ट व्हिडिओ गायज